Bom ni Brino. तुमक सुमेस्तांक कर्मिलित याजकांची नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 20 आणि 3 तारीख. पास्का काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो मंगळार. जागतीक पुस्तकाचो दीस आज आमी आचरण करताव. तशेंच पवित्र कुर्साची भाग्यवंत तेरेजा मारिया मानेट्टी ही उडास आमी काडटा. पवित्र त्रित्वेक उलो मारून आता आयचो नियाळ आमी सुरू करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. तर आता आयचो वांजेल वाचून नियाळ करूंक मुखार सरया. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 10 वळी 20 आणि 2 तावन 30 पर्यंत. हिवाळ्याचो काळ तो. जेरुसलेमांत देवाळाच्या समर्पणाची परब चलताली. जेजू देवळांत सलमांचे चौकेंत पासयो मारीत असताना जुदेव ताचे भोंवतणी वेडो घालून ताचे लागीं विचारी लागले, केदोळ पर्यंत तूं आमकां अशेंच दुबावार दवरताय? तूं क्रिस्त वय जाल्यार आमकां स्पश्ट सांगून सोड. जेजून तांकां जाप दिली, हांवें हाचे आदींच तुमकां सांगलां, पूण तुमी सत मानिनात. म्हज्या बापायच्या नांवान हांव करतां ती कामां म्हजे विशयेन साक्ष दितात. तरी पूण तुमी सत मानिनात. कारण तुमी म्हजे बोकरे न्ही. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सासणीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नाश जावचे नात. म्हज्या हातांतले तांकां ओडून काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. तांकां म्हजे अधीन केल्लो म्हजो बाप सकडांप्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत हांव तांकां ओडून व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. हांव आनी बाप एकच. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. पळोवन निबडिनो, तुमकां खंयच्या सर्व संगतीची भिरांत आसा? खंयच्या सर्व संगतीची भिरांत वा भें आसा? थोड्यांक उबार जाग्याक गेल्यार जायना. उबार जाग्याक गेल्यार जायना. थोड्यांक विमानार बसचें म्हळ्यार जायना. थोड्यांक बस्सार बसचें म्हळ्यार जायना, वोंक येता. थोड्यांक दोन इरवेचें म्हळ्यार जायना. थोड्यांक देव नेरवेचें म्हळ्यार जायना. थोड्यांक उदक पळयल्यार बें आनी थोड्यांक उजो पळयल्यार बें. पळय गे, अशें हांवें सांगूनच वचयत. आनी तुमकां कळीत आसा खंयच्या सर्व संगतीचें बें तुमकां आसा म्हूण. आनी थोड्यांक संबंध बांदून हाडूंकूच जायना. म्हजे लागीं एक चली म्हणटाली, तिका घरा सैरीक सोदून आसली. काजराची प्राय तिका बरयल्ली आनी त्या वेळार ती म्हणटा, फादर म्हाका हेरांक पातयेवंकूच जायना. मागीर कशें हांवें काजार जावचें? चल्यांक म्हण न्ही, चलयांक जाल्यार म्हाका आनी एका व्यक्तीक पातयेवंक जायना. तर हांवें कशें आनी एका लागीं संबंध दवरचो? हांवें कशें रिलेशनशीप दवरचें? ते संबंध खंय पाड जायत जाल्यार, ते रिलेशनशीप ब्रेक जायत जाल्यार कशें पातयेवचें? हर एकल्याकी एका ना एका रितीचें बें आसा. जावं पुरो मनशांचें, जावं पुरो मन जातीचें,
थोड्यांक जीवदाळीचें बें, थोड्यांक जरल्यांचें बें, थोड्यांक पालीचें बें. सो मनशाचें बें आसा, मनजातीचें बें आसा, संबंधाचें बें आसा, जाग्याचें बें आसा, पिडेचें बें आसा. हर एकल्याक एकाना रितीचें बें आसा. तुका देवा लागीं संबंध दवरच्यान बें आसा गी, वा देवा आनी तुज्या मदल्या संबंधांत तुका कांय बें दिसता गी, वा कांय अस्कत म्हूण भोगता गी. कांय सोमा मागणें म्हणना जाल्यार, कांय कायदे पाळिनात जाल्यार, कांय मिसाक वचना जाल्यार देव खंय म्हाका पयस करीत, देव खंय म्हाका शिक्षा धाडीत, देव कांय म्हजेर शिराप घालीत, कांय म्हजेर पिडा येत, कांय विघ्नां येतीत म्हणचें बें आसा गी. कांय म्हाका सर्गाक वचोंक जावचें ना, कांय हांवें आपडलेलें सक्कड भांगार जावचें ना, असलें कांय बें आसा गी. भोवन निबडीनो, असल्या सर्व बियांक जेजू आज एक वखद दिता. आमकां दोसच्या हर एक नमुन्याच्या बियांक जेजू एक वॅक्सीन दिते आसा. खंयचें तें? जेजू म्हणटा, हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता आनी केदींच ते नास जावचे नात. कोण? म्हजे बोकरो म्हजो तळो आयकतात, हांव तांकां वळखता आनी म्हज्या फाटल्यान ते येतात. जो कोण देवाचो वा जेजूचो ताळो आयकून ताचो पाटलाव करतात, तांचे विशयंत जेजू उलोवन म्हणटा, तांकां हांव सासणीक जिवीत दिता. सासणीक जिवीत म्हळ्यार सर्ग. सर्ग म्हळ्यार एक जागो न्हय, बगार देवा लागीं निरंतरी अनुभव करचें सुख. तें हांव दितां. ते केदींच नास जावचे नात, म्हज्या हातांतल्यान तांकां ओडून काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. दुसरे पोटी तो म्हणटा पळया, बापाच्या हातांत हांव तांकां ओडून व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. जेजू म्हणटा फर्स्ट, म्हज्या हातांतले तांकां काडून व्हरूंक जावचें ना. उपरांत जेजू म्हणटा, हांव आनी बाप एक, आनी म्हजे लागीं आसात जाल्यार ते बापा लागीं आसले बरी, आनी बापाच्या हातांत हांव तांकां काडून व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. कितलें समाधानाचें, धैर्याचें उतर पळया. जेजूच्या हातांत हांव न्हू आमकां काडून व्हरतलो कोणूच ना. तरी करून मुगाळ भोवन निबडीनो, हें देवाचें उतर आमकां धैर्य दिवं दी, आमकां भरोसो दिवं दी, आमकां सकत दिवं दी. आमचें तें असचें बें ह्या देवाच्या उतरा वरवीं, ह्या देवाच्या उतराच्या ध्याना वरवीं आमी पुसून काडया. आनी केन्ना आमचें तें बें आसा, केन्ना आमचें तें आकात आसा, तेन्ना कितें जाता, आमच्या कुडींत पिडे विरोध सोंसची सकत आसा पळया, जें कितें आमी म्हणटा रोग निरोधक शक्ती, इम्यून सिस्टम वीक जाता न्ही. केन्ना आमचें तें बें आसा, केन्ना आमचें तें कावजिनी आसा, तेन्ना पिडे विरोध झुजची सकत आमचें तें अस्कत जाता, उणी जाता. आनी तेन्ना ल्हानशें इल्लें इन्फेक्शन आसल्यार कितें जाता, आमकां पिडा येता. आनी बियाचें वायरस आमी काडूंक जाय. आनी बियाचें वायरस काडून उडोवंक जेजू आज वॅक्सीन दिते आसा. ताचें उतर, ताची बसवणी, ताचे प्रॉमिस. जर ह्या जेजूच्या बसवणेचेर आमी धैर्य दवरून आमचें जिवीत सारता तेन्ना आमी कोणाक बियेचें म्हणना. जावं व्यक्तीक, जावं मनजातीक, जावं पिडेक, जावं संबंधाक, कोणाक बियेचें म्हणना. तर असलें धैर्य आमचें तें रुता करूंक जाय सो आदार मागून आयचें किर्तन आमी मागया. श्लोक. तुम्ही जनांगानो सर्वेस्पराक नावाडा. तुम्ही जनांगानो सर्वेस्पराक नावाडा. पवित्र दोंगरार सर्वेस्परान उबारला सियोन शहर.
जाकोबाच्या सर निवासप्रास ह्या शहराचे दरवोटे जाल्यात ताका प्रितीमोगाचे. तुजे वडविके विशीं जायते सांगलां ए देवाच्या शहरा. तुम्ही जनांगांनो सर्वेस्पराक ना वाडा. इजिप्त आनी बाबिलोन राष्ट्रां म्हाका वळखून बुजयतेला सोवे आसात म्हूण हांव जाणा. तशेंच फिलिस्तिया, तीर आनी एथिओपिया थंयस जल्मल्ली म्हूण हांव वळखतां. तरी पूण सक्कडी सियोनाक आपली माता म्हणटली आनी सर्वेस्पोर ताका सोबीत शाबीत सांबाळटलो. तुम्ही जनांगांनो सर्वेस्पराक ना वाडा. सर्वेस्पोर पर्जाची पट्टी करतना आमची आनी आमची पर्जा ह्या शहरान जल्मली अशें म्हूण बरयतलो. आनी ह्यो पर्जा नासून उडोवन तुज्या गोपान आमचें बिडार अशें म्हूण गायतल्यो. तुम्ही जनांगांनो सर्वेस्पराक ना वाडा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, ह्याच शुक्रारा दीस आमकां कर्नाटकांत तशेंच देशाच्या हेर भागांत जराल एलिसांव आसा. आनी ह्या एलिसांवाक तयाराय जावन मोरयेची ससाय मागून आमी मॅग्निफिकात म्हणलें एक कार्यक्रम मांडून हाडला. तें ह्याच बुधवारा दीस सकाळींच्या 9 वरांतावन 2 परांच्या 12 वरां पर्यंत चलतलें. बाळूक जेजूचें पुणशेत, कार्मेलकुडो, मंगळूर हांगासर. बुधवारा दीस सकाळींच्या 9 तावन 2 परांच्या 12 वरां पर्यंत पयलें तेर्स, उपरांत सक्रामेंताचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान. अदीक मनादीक क्लिफर्ड रॉड्रिगस हें मॅग्निफिकात चलोवन व्हरतले. तुमकां स्वागत. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रादर हिलरी रॉड्रिगस कर्मेलीत, हेलेन फर्नांडीस बेंगलोर तावन, जोसेफ डिसोजा खंजूर मार्ग मुंबई तावन, रोशन रायन टेल्लिस काटीपळ्ळा तावन, रोशन रायन टेल्लिस पेरमन्नूर मंगळूर तावन. जल्मदिवस आचरण करच्या तुमकां सुभाशे पाठयता. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. तशेंच क्रिस्टी डिसोजा आनी शेरल मॅथ्यू मुंबय तावन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन अँटनी अल्फोन्सो कार मुंबय तावन हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया मोग आसूं.